देवाचे उता कितें सांगता अपोस्तलाच्या कृत्यांत 17:26 Acts chapter 17:24 कितें म्हणटा Acts 17:24 हो संसार आनी तंतू आसलेल्यो ऐका चीत दिवन ऐका कोण आनीकी संसाराच्या गुलामपणांत आसात आनीकी कोण आमकां जायचे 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 हें पळय नासतना आमकां मागणी करूंक जायना म्हणटले आसात ऐका ओ संसार आनी तंतू आसलेल्यो सर वस्तू रसलेलो देव सर्ग संसार तो सर्ग आनी संसार धनी वय जाल्ले नेमते मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी आवासा म्हणलो देव वस्ती करिना मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी हांव आसा म्हणलो तो सर्ग संसार धनी जाल्ले नेमते तो वस्ती करिना मात्र मुखार ऐका वा ताका काय उणे पडल्या म्हणल्या देवा काय उणे पडला म्हणल्या बरी मनशाची सेवा साखरेची मनशाच्या बुट्टी केला असा म्हणटा आमी सेवा साखरेची ताका गरज ना कित्याक तोच सर मनशाक जीव देवाक तुजी आनी म्हजी आमची गरज ना तुका आनी म्हाका आमकां ताची गरज आसा भावा भयणीनो हें उडास दवरा कोणी हांगा येवना म्हणटना देवाक येनातल्याची गरज ना पूण तूं आयलाय जाल्यार तुका आनी म्हाका आयिल्लेल्यांक आमकां ताची गरज आसा आज जायतो लोक संवसारांत तशें पडला ते चिंता तो देवाक तांची गरज आसा ना आदल्या हप्त्यान तुमकां सांगलें पुर्तुगाल येतलो न्हंयेच्या काळार जाल्लें परत्यान जातलें मात्र न्ही गंधकाचो सरोवर उजो आकाशांतल्यान पडटलो आनी लोताच्या काळार जाल्लें परत्यान जातलें कोणाक पळय देवाची गरज ना ते नासतले पूण कोणाक देवाची गरज आसा म्हणून देवाक वळखून समेच्या पांयां ताळे येवन ताका आयकतात ते बचाव जातले आज तुज्या म्हज्या आमच्या सेवे साखरेची ताका गरज ना कित्याक तोच सर मनशाक जीव श्वास तुका दिता जीव कोण तुजो रगता जीव कोण तुजो जीव रक्षो कोणे तुका श्वास दिला कोणे तुका अस्तित्वाक हाडलां कोणे तोच कितें वाचलें कित्याक तोच सर मनशाक तोच तुका आनी म्हाका मनीस जाल्या हर एकल्याक जीव श्वास आनी सर वस्तू तो दिता मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच काट्टोनांनी बिल्डिंगांनी ह्या टेंपलांनी देवाळांनी इगर्जांनी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना म्हणटा देवाचें उतार आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत 7:40-7:8 पर्यंत Acts chapter 7:46-48 दावीद देवाक मानवलो देवाक मानवलो कित्याक सरस्वतीच्या मंदिरांत ताणें वेळ करशिल्लो सरस्वतीचें ध्यान ताणें केल्लें नियाळ ताणें केल्लो सरस्वती स्तुती ताणें केल्ली देवाक तो मानवालो आनी जाकोबाच्या देवाक एक घर बांदूंक आपणाक बाग फोव आपणाक रावल्यार आसलें राय जावन आपण रावल्यारांत रावता आनी सरस्वती देव आमकां बचाव केल्लो आमकां सोडयल्लो देव थंय ताम्मांत आसा म्हणलें चिंताप ताच्या मोतींत आसलें दाविदाच्या काळार टेंपलान आसली ताम्मांत आसली आर्कपेट आनी आर्कपेट खंयच्याक सुचन देवाच्या हजरपणाक सुचन ती ताम्मांत आसली आर्कपेट पळोवन दाविद्राय रावल्यानंतर जीवसो दाविद्राय कितें करता ऐका देवाक एक घर बांदूंक आपणाक बाग फोव कर म्हणून देवा लागीं पाराती लागलो म्हाका रावल्यार बांदलां पूण देवाक एक मंदीर बांदूंक म्हाका फावो कर म्हणून दाविद्राय देवा लागीं मागता पूण हे घर सलमांव बांदलें पूण जेरुसलेमांतलें टेंपल दाविद्रायान बांदूंक ना ताका आशा आसली जाल्यार बांदूंक ना तरी पूण परमोन्नत देव मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या कोणे बांदिल्लें तें ताच्या पुतान सोलोमन रायान बापायची आशा जारी करचे खातीर पुतान सोलोमन रायान बांदिल्लें तरी पूण देवाचें उतार सांगता परमोन्नत देव हांव आसा म्हणलो देव मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या घरांनी जियेना मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या घरांनी जियेना